ह्या पार्श्वभूमीचेर की फाल्यां आमकां कालच निरोप आयलो की फाल्यां आमचे हेल्थ मिनिस्टर आनीक आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमचे सांगें जे इन्फ्रास्ट्रक्चर हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केल्लो ताचें इनॉग्रेशन करून ते लोकार्पण करपाच्या सुवाळ्याक उपस्थित रावपाचें आसा आनी आमी युध्द पातळीचेर तयारी सुरू केल्ली आसा। आनीक आयज आमच्या सांग्यावेले तशेंच आजूबाजूच्या परिसरांतल्या सगळ्या लोकांक निमंत्रण दिवपा खातीर ही तातडीन आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी अपील करता आमच्या सांगेच्या जनते कडेन की लॉंग पेंडींग लॉंग अवेटेड इतली वर्सां आमी जाची आतुरतेन वाट पळयताले ती आरोग्याच्यो सेवा परिपूर्ण जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज एक आधुनीक पद्दतीची उपचार पद्दती हांगा घडोवन हाडपा खातीर आनी नव्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर जे हॉस्पिटलाची निर्मिती केल्ली आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटराची निर्मिती केल्ली आसा आदरणीय हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत बाब राणे हांणी ही संकल्पना आमकां प्रत्यक्ष घडोवन हाडिल्ली आसा म्हणून हांव ह्या तेंच्या निर्णयाचें स्वागत करता आनी आमकां ही सेवा दिले बद्दल संपूर्ण सांगेवासियेच्या तर्फे तांचे आभार मानता। फाल्यां हो लोकार्पण सोहळा जो जातलो तो सादारण 400-500 लोकांच्या उपस्थिती भितर जातलो आनीक आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री ह्या इनॉग्रेशन समारंभाक येतले तशेंच आमचे आदरणीय आरोग्य मंत्री विश्वजीत बाब राणे तशेंच बाब मायकल लोबो जे GSIDCचे चेअरपर्सन आसा ही वास्तू तांणी बांदलेली आसा ह्या सगळ्यांचें हांव हांगा स्वागत करता। नवे प्रकारां भितर नव्या ह्या बिल्डिंगेन भितर ज्यो सुविधा आसात त्यो आमच्यो 24 आवर्स जी इमर्जन्सी आसा ते कॅज्युलिटी आमची ओपन आसाच ताचे भायर तातूंत भितर नवें जे कितें आधुनीकरण करपाक जाय फॅसिलिटीज निर्माण करपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी इक्विप जाल्ले आसात आनीक एज पर दी स्टॅटिस्टिक्स एनालिसीस आनी आमकां एसेसमेंट करून वारंवार सुविधा निर्माण करपा खातीर फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी दवरल्लो आसा। हातूंत भितर नवे गोश्ट जी जातली आनी अत्यंत उपयुक्त आसा ही आमचे डायलिसीस सेंटर एकाच बरोबर 4 पेशंट डायलिसिसा खातीर हाडल्यारय 4 बेड आनीक 4 मशिनरी डायलिसीस ह्यो आमी उपलब्ध केल्ले आसात आनीक डायलिसीस टेक्निशियनय 2 न्ही 2 इन नंबर्स आमी डायलिसीस टेक्निशियन हांगा उपलब्ध केल्यात। आतां पर्यंत कितें जातालें की सांग्यावेले पेशंटांक पणजी नाल्यार मडगांव हांगा वचचें पडटालें आनी रातचे वचून मागीर दिसान ट्रिटमेंट करून हांगा येवचें पडटालें आनी डायलिसीस ही अशी आसा की थोड्या लोकांक आठवड्याक 2 फावटी लागता थोड्यांक 3 फावटी लागता म्हणजे दर अल्टरनेट डे वचपाचे पेशंट आसात म्हणून तांकां असुविधा निर्माण जावपाक जायना म्हणून आदरणीय आमचे आरोग्य मंत्र्यान ही सवलत आमकां उपलब्ध करून दिल्ली आसा। हाचे भायर ज्यो फॅसिलिटीज आसतल्यो त्यो एक्सरे टेक्निशियन हो आमच्या डेली बेजीस हांगा एक्सरे टेक्निशियन आसतलो केन्नाय ट्रॉमा एक्सिडेंट्स कितें जाल्यात तातूंत भितर प्राथमीक स्वरूपाचें आमी डायग्नोसीस करपाक शकतात ताका फ्रॅक्चर आसा नॉन फ्रॅक्चर आसा आनी क्रिटिकल ना जाल्यार ताका सांग्यार ट्रिटमेंट करपाक जाता। आतां पर्यंत कितें जातालें की आमकां ताजे फ्रॅक्चर आसा ना तें कळपा खातीरच आमकां रेफर करचें पडटा दीस वॉज जस्ट अ रेफरिंग सेंटर बट नाव वी वील डू ट्रिटमेंट इफ इट इज नॉट क्रिटिकल आनी फ्रॅक्चर ना जालें जर जाय जाल्यार बाकी सगळी गोश्टी करपाक जाता। थर्ड थिंग ही आमची एखादे वेळ हार्टाच्या बाबतीन खंय पेशंट आयले आनी आमकां सस्पेक्ट जालें ही इज गोईंग थ्रू हार्ट अटॅक ऑर नॉट नॉर्मल बिहेवियर ऑफ दी हार्ट देन ताचो ECG काडटले ECG रोखडोच वील बी रेफर्ड टू आमचे स्टेमी सर्विसीस म्हणून आमी टाय अप केल्लो आसा जे बेंगलोरान भितर कन्सल्टंट बसून आसतात रियल टायम बेजिसाचेर कोणाकय ECG धाडलो ताच्या नंतर रोखडेच इमिडिएटली तांचे रिपोर्ट्स येतात की ही इज सफरींग फ्रॉम सो एंड सो ही इज सस्पेक्टेड टू बी हार्ट ब्लॉकेड आसा ताका कितें करपाक जाय जाल्यार इमिडिएटली मेळटा आनी तातूंतल्यानच वी वील आमचे जे मेडिकल ऑफिसर्स हेल्थ ऑफिसर्स हांगा आसात दे वील डिसायड वेदर ही नीड्स ऑर ही ऑर शी नीड्स अ स्पेशल ट्रिटमेंट वीच इज नॉट अवेलेबल हियर वॉट इज अवेलेबल हियर एक स्टॅबिलायझेशन ताका कितें इंजेक्शन दिवपाचें आनी इमिडिएट थ्रेट आसा तो पयस करपाचो आनी ताच्या नंतर ताका रेफर करपाचो फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन एंड फर्दर ट्रिटमेंट सो दिस इज अ कायंड ऑफ फॅसिलिटी आमी स्टेमी सर्विसीस उपलब्ध करून टेलिमॅटिक म्हणजे जे आसा म्हणजे डिजिटली आमी तांचे कडेन धाडून तांचे ऑब्जर्वेशन्स तांचो रिपोर्ट आमी मागून घेतले।
दुसरे म्हणजे हे हॉस्पिटल आसा ते आमचे सायकेट्रिका खातीर उपचार पद्दती आसा. रायट नाव आमी पयले प्रथम केल्ले आसा की म्हयन्याक 2 फावटी सायकेट्रिस्ट म्हणजे फूल डे बेजीस येतलो आनी त्या पेशंटाक त्या वेळार अपॉइंटमेंट दितले आनी तांचो ट्रिटमेंट किंवा तांकां फर्दर जाय जाल्यार एनालिसीस करतले. इफ देर आर मोर पेशंट देन वी वील increase the frequency of visiting doctors and we will see to that they don't face any inconvenience. आता सुरुवात ही फॅसिलिटी केल्ली आसा. तिसरी फॅसिलिटी म्हणजे ऑप्थॅल्मिक ओपीडी आसा ती आता विकाक 2 फावटी ऑप्थॅल्मिक म्हणजे आमचे दांत आमचे दोळे तपासणी ह्या दोळे तपासणी खातीर आमी आयज विकली 2 फावटी डॉक्टर येतलो आनी दोळ्यांची तपासणी करतलो. इफ देर आर मोर पेशंट्स देन वी वील इन्क्रीज द फ्रिक्वेन्सी जे आठवड्याक 3 फावटी 4 फावटी नाल्यार रेग्युलर करपाक जाता जर चड लोक येवपाक लागले जाल्यार. सो अशा पद्दतीच्यो ज्यो सर्विसीस म्हाका दिसता की आमी आयज आमची फार्मासी चलयतात. कळ्ळें न्ही, अशें कांय ना की फार्मासीन भितर खुबशे फावटी रिपोर्ट येतात. केन्ना केन्नाय एखादी वेळ एक वस्त ना जाता तेन्ना खंय तरी लोक बोवाळ घालपाचो प्रयत्न करतात. हें फक्त सांग्यारच न्हय तर ज्या ज्या ठिकाणाचेर आसा केन्ना केन्ना फार्मासी अवेलेबल नासता ड्रग्स त्या वेळार आमी आमचे डॉक्टर्स आसात ते रिप्लेसमेंट दितात. म्हणूनच आयज ह्या भागां भितर कांय वेळार अशे रिपोर्ट येता की हांगा शुगराच्यो टॅबलेटी ना, हांगा हें ना तें ना. मेडिकल सर्विसान भितर केन्ना केन्नाय एक दोन दीस कितें तरी हें जाता. ते बाजारांतल्यान ग्रोसरी शॉपारांतल्यान हाडपाच्यो वस्तू न्ही. गव्हर्मेंट जो प्रोक्युरमेंट आसा तो इन एडवान्स घालची पडटा आनी केन्नाय ड्रग सप्लाय डेफिशियन्सी आसल्यार हे प्रश्न येतात. ना अशें कांय ना, पूण ते आमी सगळ्यांनी हें घेवपाक जाता. नेक्स्ट डे म्हणल्यार ते ड्रग्स येतात. म्हणूनच आयज आमी ह्यो सुविधा निर्माण करता आसतना पळयलें आसा की हांगा बरी पार्किंग फॅसिलिटी जावली, एंट्रन्स सुंदर आसचें, जे वार्ड आसात ते क्लीन आनी नीट आसचे, हांगा टॉयलेट्स वॉशरूम्स आसात ते सगळे वेवस्थीत आसतले. हांगा जो मॅनपावर लागता, स्पेशलायज स्किल्ड मॅनपावर लागता तो आमकां हांगा आसतलो. आमी पळयतात की हें अपग्रेडेशन जाले नंतर आमी आमचे म्हणजे आयजय ह्या सांगे इज वन ऑफ दी प्रायमरी हेल्थ सेंटर वेर डिलिव्हरीज आर टेकिंग प्लेस. गायनेकांक आमचे जे बाळंतपणां जातात ती हांगा ह्या हॉस्पिटलान भितर जातात. जर चड प्रमाणान लोकांनी विश्वास दवरून हांगा बाळंतपण करपाक लागले जर जायत वी वील गेट permanent type gynecologist here so that they attend to such patients, because I would like to request tomorrow I am going to request that poor people from आमच्या गावातले गरीब जनता आसा ती they cannot afford city hospital for deliveries. म्हणून हांगा एक बरो कन्सल्टंट किंवा बरो सर्जन आनी गायनेक हे आसपाक जाय. अशा पद्दतीच्यो फॅसिलिटी आमी करपाक पळयतात. म्हणजे we will be attending to this hospital will be attending to all the services, enhanced services and quality services with good equipment functioning आणि नवे जे हें आसा प्रणाली आसा प्रोग्राम्स आसात हे घेवन आमी करतले म्हणजे आमचे हॉस्पिटल करतले. सो दीज आर द थिंग्स आय जस्ट वॉन्टेड टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ द पब्लीक. आणि म्हजो एक अपील आसा लोकांक, इन्वायट आसा लोकांक म्हणजे आवर्जून उपस्थित ह्या सवलतीचो आमी एक आढावो घेवपाक जाय. ह्या हॉस्पिटलाची म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटराची शाश्वती किंवा विश्वासार्हता हे आमी सगळ्यां पर्यंत पावोवपाक जाय. जाणे करून बारीक बारीक कामां खातीर आमी टर्शरी किंवा सेकंडरी हॉस्पिटलांक वचचे परस पयस वचचे परस हांगा लागींची उपचार पद्दती आसा ताचेर आमी विश्वास दवरुया आनी ही सुदारणा करपा खातीर चड आनी चड ह्या आमच्या जवळच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक आमी जेन्ना काय बरें ना जाता तेन्ना ह्यो सेवा घेवया. आमकां अशें जाय की कोणी हांगा हॉस्पिटलान येवपा सारकी परिस्थिती निर्माण जावची न्हय. सगळ्यांचें स्वास्थ्य सगळ्यांचें आरोग्य हें निरोगी उरचें. पूण केन्नाय कसलेय कारणाक लागून हॉस्पिटलान आयले जर जायत जाल्यार तांकां सुविधा ना म्हणून पयस वचपाक पडटा आनी तातूंत भितर इनकन्विनियन्स जाता जाल्यार ह्यो नव्यो सुविधा आमी हांगा अर्पण करतात. हांव मागता आतां आमचे डॉक्टर तुळसी ममता जी हेल्थ ऑफिसर हांगा आसा, इन्चार्ज आसा ह्या हेल्थ सेंटराची, तेजे कडेन हाचे व्यतिरिक्त जर कितें आसा जाल्यार तांणी सांगचें. हय, आमचे ह्या PHCचे न्यू बिल्डिंगेचे इनॉग्रेशन फाल्यां आसा. सरान सांगलां ते सगळ्यो गोश्टी हांगा जातात
आता हाजे भायर आमचें प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी चड स्ट्रेस दितात दुयेंत न जावं नये म्हणून. सरान आमकां सांगलां कसो आमी ट्रिटमेंट दितात ते दितातच आमी, पूण चड स्ट्रेस आमचो इन प्रिवेंशन. आमी स्क्रिनींग कॅम्प्स घेतात सगळे पेरिफरीक वेर्ल्या, वाड्या, नेतुर्ली, विचुंद्र्या, कुरप्या सगळ्याक. एवरी मंथ एक कॅम्प आसता आमचो NCD कॅम्प, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज प्रिवेंशन. तातूंत आमी पेप स्मियर करतात, स्क्रिनींग फॉर सर्वायकल कॅन्सर, आय ब्रेस्ट स्क्रिनींग करतात. प्रत्येक स्कुलांनी वचून आमची स्कूल हेल्थ टीम वॅक्सिनेट करता भुरग्यांक. त्या भायर अर्ली डिटेक्शन ऑफ एनी ऑटिझम, मागीर ADHD म्हणल्यार एटेन्शन डेफिसीट हायपर एक्टिव्ह डिसऑर्डर्स ल्हान भुरग्यांक जावं नये म्हणून, आनी तांकां रिफर करता. अर्ली डिटेक्शन इज इम्पॉर्टंट. थोडे स्पेशल चिल्ड्रन आसता ते आमी अर्ली डिटेक्ट करतात. ही सुविधा आमचे कडेन आसा. आनी चडशे लोकांक आमी पयलीं अर्ली डिटेक्शन ऑफ डायबिटीज आमी सगळ्यांचे RBSL करतात, FPSL करतात, तशें हायपरटेन्शन प्रेशर चॅक करतात आनी अर्ली डिटेक्ट करतात हायपरटेन्शन. प्रिवेंशन ऑफ स्ट्रोक जशें आमचो स्टेमी प्रोजेक्ट आसाच, तशें प्रिवेंशन ऑफ डायबिटीजय आमी IC मार्फत करतात. कशें डायबिटीज प्रिवेंट करचें हेंय बी आमी लोकांक शिकयतात. आमचे एड्युकेटीव प्रोग्राम्स आसा. एक ऑफिसर आसा आमचो IC ऑफिसर, तो फक्त हें एज्युकेशन दिता लोकांक. तशेंच आमी इम्युनायझेशन दितात भुरग्यांक, लस दितात ल्हान भुरग्यांक. तशें आतां ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरस प्रिवेंशन ऑफ सर्वायकल कॅन्सर वॅक्सिनूय आमी दितात. म्हणटकीर अशे रित्यान आमी प्रिवेंट करतात हे डिजीज. भुरग्यांक आनी बायलांक TT दिवन प्रत्येक आमचे एंटीनेटल OPDक आमी तांकां स्क्रीन करतात. हाय रिस्क केसीस पयलीं डिटेक्ट करता आमी. बायल मनशेक कितेंय आजार आसतले गुरवार स्थितीन जाल्यार ते आमी पयलींच डिटेक्ट करतात. हिमोग्लोबीन एस्टिमेशन कॅम्प्स दवरतात. अशे रित्यान आमी प्रिवेंशन करतात. म्हणजे हे PHC फक्त ट्रिटमेंटच दिता अशें न्ही, प्रिवेंशनाचेर मॅक्झिमम जोर आसा आमचो. आनी हो लाभ सगळ्यांनी घेवचो. तांणी येवचें आनी बरें ना जालेंच म्हणून येवपाक गरज ना, बरें आसता ताणेंय येवचें आपल्या दुयेंत पडनये म्हणून. ही म्हजी मागणी आसा. तुमी हो लाभ घेवचो.